घातले बाय मानून मन जातीक बिस्किटे बी फुड्यातले भेणे हाडले भेणे मी हाडली आयदनाचो साबण हाडलो कितले जाय आसले बाबा घरान बरी भरलेली वांगी करूंक जाय चिटकी हाडली वालपापडी हाडली तुमी खाता काय ना भाजी बी खावंक जाय बाबा आता तेन्नाच करपाचें आनी खावपाचें म्हातारपणान खंय दातांक लागता इल्ले मिरसांगो उडय म्हणून सांगले उडयल्यो फ्लावर भाजूंक जाय तेल हाडलेलें ना साप सोंपले दिव्याकूच ना काडूंक नाका वेगळी वेगळी वालपापडी चिटकी भेणे बरें हाडले काय ना सामान दाखोवनूच हां बरें हाडले कांदे बटाटे हाडूंक ना कितें केल्या बरें वालपापडेची भाजी केल्या बरी येता सगळ्यान भात जाता न्ही म्हणून तेच पयलीं करपाची गेले पयशे काडले खंय दवरलेले ते आनी तेचे सगळे सामान हाडले